एकल्याचे जिवी देवूच बरयता मनशा तूं ह्या संवसारान जल्माक येताना जिवितान मनशा सदां तूं बरें करशी तुका बरें मेवता संवसारांतूच आसताना एक बरी तूं भयण सून घरकान आवय आनी शेमाय ओडतली ह्या संवसारांत तूं मोगान जियेताना आयचे कांतार म्हणून उलास सोडटा आमची काळजां दुखेन रोडली माय तुजो आमीचेर पयलो तेदना आगोस्ताची कोणीच तारी बरी ना म्हणून तुका हॉस्पिटलान एडमीट केलेली खबर घेवंक फोन केल्यार सगळ्या भुरग्यां थंय तूं उलोवन निमणी उतरां तुजी कानार सादली म्हाका कांय जायना बाबानी बाय तुमी बरे भाशेन रावाय बेसांव दिवन आमचे थंय उलयले थोड्या वेळान परत फोन आयलो माय आमची हॉस्पिटलांतूच निमणी सासणाची न्हीद न्हिदली जाणा भावना तुमी 4 जाणां आतां संवसारान उरलीं सदांच करी तुजें इस्ती मोसांव सदांच भाय म्हणून तुका कितें वयर सकल जाल्यार तुजेशी मारून येताली तांव घरान कोण आमच्या एक तोरी तेजे वणटी वाडटाली ना तर पिवंक दिताली चाव जेजू सायबिणीच्या नांवान कोणूय तो जावं दी मोगान दिताली आपलें बेसांव माय जिवितान तुज्या जल्माकान मरो पर्यंत समाजाक तुवें बरें दवरलां नांव मागणें करपाचो गूण तुका देवान फावो केलोलो खंयसरी वचचो तर वाकांटालो गांव सदांच मिसाक तूं वचो सगळ्यां पासो देवा लागीं मागो सोमेस्ताचेर घाल म्हणून बेसांव माय रोजारान आमी मागता सुर्गीचें सूख तुका मेवूं देवान केल्यार पुरो म्हणून फाव तुज्या मरणा उपरांत बायेक सुरो उरलो घरा तागेतोच तुज्या ह्या दुवेंसान 5 जाणां आमी भुरगीं तुजीं तिनसून एकलोच जावं 12 नातरां रोडलीं उलासां
सगल्या नातरा तुज्या तुवें तेच मागणें करूंक शिकयलें बरीचें माय ओडतली ह्या कुटुंबाक हे पुताचें बरेंपण पळोवन देवान तुका संवसाराक दवरूंक ना आपूण वेली तुका आपल्या गोपाक माया आयज एक वरोस तुका भरता वो संवसार सोडून तूं गेल्यार उगडास तुजो येता आमकां रातांनीक दीस तुज्या फाटल्यान जायतें दूख आमचेर आयलें तुज्या मागण्यांनी आमचो गोराबो माय सदांच आसलोलो फेलीस निकेर करूंक सो जावं पाद्री आनीक जायतो लोकूय आयलोलो नित्याक बरें म्हूण तुजें मनांनी काडीस गोश्टां दुखांनी गोराबो बांदलो तुवें बरी आवय तूं वळदोली माय तुका आमी सदांच करतली गेमी सगलीं मोगाचीं भुरगीं तुजीं नातरां आनीक सगलीं फामील माय तुका आमी सदांच करतली गेमी